तशी इथे आम्हाला आमगेले आम्ही सांगून ऐकीन कारकळ बट्ट सती ते देवा ते पूज्य आशिल्ले मागीर थंय दुखून थंय येयलेले आमगेले प्रमाण निमगेल्यार आमगेले ना रे ऐकून येयले प्रश्न जाल्यार येयले आतां जालें मनान गेलो तुका नारायण मनान तुका मला रे आमकां एक विशेष संबंध जाल्यार आसा तशी कल्याण सोमला व्हड विश्वाकच आता कोची दिकड जाल्यार देवाक व्हड एक सेवा करची मला कल्याण सोबू आमगण सांगून घेता ती वार्डीक जाय न्ही जाल्यार आमी कल्याण सोब करता ती इत्या तुतूल व्हड एक विशय कल्याण सोबू विश्वाकच देवान भायर सोरवचो न्हू कितल देवाल कल्याण सभाक मेळ्ळे लोक हजार खंय हजार न्ही 33 कोटी देव खंय बा विश्वाकच सांगेन 33 कोटी देव खंय जाल्ले खंय आकाश्रयान व्हड सौकार सरी व्हड सौकार तो कितले हांव राय यो देव कोण तो तागेले कांय ना तो अशी भोमतालो रानान कसंगीच मिगेल धुवे कतान भोमचेन मिगेल धुवेन बळयने पद्मावती तिका बळयन्या तिका वारडी कोर निमगा तिका मोद शुकले ते खातीर मागीर कोणकी सांगून वारडी कोर कामणाम कोर निमचे कसं नास ताणे लेखनी तागे लागीं 33 कोटी देव असे म्हूण लागीं तेच ते वानपळे लीला रीण घेतली खंय वारडी घेता गेली दुडू ना 33 कोटी देवा मेल्ल्या जाले ना न्हय 33 कोटी जाणांक हें करचे खातीर रीण घेतन खंय गोविंदराय आली तोची तो पळया घेतल खंय आनी आतां तें जाल्यार वारडीक जाल्यार देव मेजितच खंय ताका पुरो सुस्तू जेता खंय बा सुस्तू जावन तो न्हिदेला खंय देवा लॅक कोर सगळे वा लिला तेच देवा हें कोर न्हू त्या देवा कळ्ळां हांवें तेच विवाहा वेळेर पद्मावतीन थंय आकाश्रयाल थंय पुरा कैद जाता हारू पुरा कैद जाता मिगलेले वेळेर पद्मावती गणपत एकलोच आनी कोणेय न्हय गणपत एकलो जमकलो न्ही का पुरा आशिल्ले कटारांत सोंडील घाल्लें ताणें खुनसाण गिनसाण कांय ना सोंडील घाल्लें पिमचे आशूर केलें ताणें पुरा खाली तिकोरच्या आकाश्रयाल ये वैभव पुरा कैद गणपतीन एकल्यान 33 कोटी न्ही एक गणपतीन धाश्टी तिकोरचे गेल्ली खंय पद्मावतीलीच महालक्ष्मीली गेल्ली खंय पद्मावतीन सांगीन खंय काय ना काय तुळशी दळ दिलें खंय आम दिल्लें म्हणून दी एक तुळशी दळ दिलें खंय ते गणपतीक ताणें खेळ्ळें खंय तागेलें पोट भरलें तागेल मात्र सगळेच ते येयलेले देवान पुरा हे सर्वे देवा लिला देवाक विवाह करूं आमी कोणेय न्हय हे लिला तांगेल संबंद कशी देवान महालक्ष्मी खंय रे कांड वरल्या तागेल वक्षस्थलाक खानी खंय न्हय तिने केदनाय वास करचे देवाल हृदया भितर वर्तुकी महालक्ष्मी जाल्यार देवाल भक्ती देवाल सेवा करू म्हणटात आमी हेनू धन्य लो देवाल सर्वे सेवा करची तिने